परीक्षा बरयल्या ताचे उपरांत कामाक येताना इंटरव्यू आनी पुरो कितें दिल्या. परीक्षा तयाराई करच्यांत विविध मॉडेलां आसात. थोडीं सदांय दिल्ल्या लिसांव शिकतात आनी ताचो परिणाम जावन परीक्षा लागीं येता तांकां व्हडलें टेन्शन कांय बगना. आनी थोडीं त्या दिसाच्या लिसांव थंयच आसता. लास्टाक एग्जामाचो टायम टेबल आयलो म्हूण सांगतना सुरू करतात. रॉकेटाक उजो दिल्यार मात्र तें रॉकेट वयर येता, नाजाल्यार तें थंयच आसता. देखून परीक्षा म्हणलो दुसरो उजो दिलो तर जाल्यार मागीर सुरू जाता धांवूंक हें करून. आनी लास्टाक फाल्यां एग्जाम म्हणटना आज राती न्हीद ना आनी कितें मागीर वचून परीक्षा बरोवची. लास्टाक थंय एग्जाम हॉला सकाळीं वचून भितर बसल्यार पेपरान दिल्यार हांगा आनी इल्लेशें लास्ट मिनटाक इल्लें पळया म्हूण वेची आसात. आमी सदांच त्यात कास्ता सो आसूं. बळका जेजुते मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, खंडीत जावन जिवितांत स्कुलाक येताना आमी परीक्षा बरयल्या ताचे उपरांत कामाक येताना इंटरव्यू आनी पुरो कितें दिल्या. परीक्षा तयाराई करच्यांत विविध मॉडेलां आसात. थोडीं सदांय दिल्ल्या लिसांव शिकतात आनी ताचो परिणाम जावन परीक्षा लागीं येता तांकां व्हडलें टेन्शन कांय बगना. आनी थोडीं त्या दिसाच्या लिसांव थंयच आसता. लास्टाक एग्जामाचो टायम टेबल आयलो म्हूण सांगतना सुरू करतात. रॉकेटाक उजो दिल्यार मात्र तें रॉकेट वयर येता, नाजाल्यार तें थंयच आसता. देखून परीक्षा म्हणलो दुसरो उजो दिलो तर जाल्यार मागीर सुरू जाता धांवूंक हें करून. आनी लास्टाक फाल्यां एग्जाम म्हणटना आज राती न्हीद ना आनी कितें मागीर वचून परीक्षा बरोवची. लास्टाक थंय एग्जाम हॉला सकाळीं वचून भितर बसल्यार पेपरान दिल्यार हांगा आनी इल्लेशें लास्ट मिनटाक इल्लें पळया म्हूण वेची आसात. आमी सदांच त्यात कास्ता सो आसुल्लो. आतां परीक्षा परिणाम कितें जाता. निमाणे घडये शिकिल्लें भविश्या थोड्यांक उडास उरता आनी परीक्षा बरोवन पास जातात. पूण जिवितांत जें कितें त्या लास्ट घडये शिकलां तें उरना. तेंच सदांच तें लिसांव शिकलें तर जाल्यार तीं लिसांवां जिवितांत उरतात. आतां हें कितें आसा, आमच्या जिविताक आमी जर लागू केलें तर जाल्यार तें आयचीं वाचपां लागू करूंक आमकां आपयतात. आमच्या भोंवती आमी मरणां पळयता. 3 रितीची मरणां आमी पळयता. पयल्या रितीची उतर प्रायेक पावुल्ली. जायतो तेंप बेड्डार कश्टोवन जर कटोवन म्हणल्यार बरी आनी कितें देवा म्हाका कित्याक वरिनाय म्हणून तांणी सवाल मारली. या आनीकी हिका कित्याक व्हरनाय, हाका कित्याक व्हरनाय, वो कित्याक वचना आनीकी म्हणून हेरांनी पुरपुरचेत आसले. त्या निमाणे मस्त कश्टोवन मरचेत आसले. दुसऱ्या रितीची अचानक जावन सडन जावन ताणें चिंतूं ना, ताचे भोंवतणी आसच्यांनी चिंतूंक ना. एक्सिडेंट जालें या आनी कितें जालें या इगर्जेंत तांकां मिसाक येयली, नोवेनाक आयिल्ली, हांगाच हार्ट अटॅक जावन सरली गडितांय आसात. आमी पळयलें आमच्या भोंवतणी. जिंबाक गेलो मनीस थंयच अंतरलो तसलो. धांवूंक रेसाक रावल्लो मनीस रेस आखेर जावच्या पयलेंत पडोवन मरचो. पाद्र्या बी मीस पेटोवन आसतनाच मरोवन पडलेले पाद्र्या बी आसा. अचानक ती व्यक्ती तयार ना, चिंतूंक ना, सांगत आसलें हेरांनी चिंतूंक ना. दुसऱ्या रितीचें. आनी तिसऱ्या रितीचें मरण आसा. त्या मरणाच्या घडयेक तयाराय करन. आपणाचे दीस लागीं पावले म्हणून जाणा जाता तो व्यक्ती बरी तयाराय करता. फादऱ्या पागा पावूंक धरता, खुमसार जाता, संतूस खावंक घेता, खुमगार घेता, आपल्या भुरग्यांक बाळांक सांगत आपयता आनी कितें जबाबदारी आसा ती दिवची आसा ती सगळी दिता. बरी तयाराय करन मरता. तसली गडितांय आसात, साहित्य आसात. खंयचें बेस्ट आं तूं ह्या 3 रितीच्या मरणांत खंयचें बेस्ट? सडन्नेचें तयाराय करचें. तयाराय करन फावो त्या रितीन समर्पक रितीन वेचें भोव गरजेचें. कित्याक जें कितें आमी हांगा करूंक शकता आनी करीचें थंय करूंक जायना.
जें कितें तुवें करूंक आसा तें तुवें करीचें, देव तुवें करीचें म्हूण आशेता. आनी ह्या खातीर भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत जेजू 2 संगती सांगता. पयलें, जागृत रावा. अचानक येतालो तो सोर, तो केदो येता म्हण नेना, हांगा सोर म्हळ्यार हांगा मरण, अखेरीचो दीस, तुमी नेना, देखून जागृत रावा. दुसऱ्यान कसली जागृतकाय सांबाळीचें, जबाबदारी सांबाळून जागृतकाय सांबाळीचें. जबाबदारेन बीन रावलो देखून दुसऱ्या भागांत जेजून एक बरी एक वपार दिली. साकरांचे मेल कबडदारी घेवंक दणयान नेमी आसलेलो तो सलो साकोर, ताचें काम कितें, दणी ना ताणें त्या दणयाच्या जाग्यार रावून जें कितें हेर साकोर आसात तांकां काम दिवचें, तांचें तावून कितें करोवंक आसा तें करोवचें, मात्र न्ही तांकां वेळा वेळा कितें गरज आसा तेंय दिवचें. ती एक जबाबदारी तांकां दिल्लो. तो पातयेनेचो साकोर. आतां त्या पातयेनेचो साकोर कोण? जेजून थंय सांगतना आपोस्तल. आमच्या ह्या स्थितींत खरी एक क्रिस्तांव, खरी एक क्रिस्तांव जबाबदारी आसलो. देखून तयार रावचें म्हळ्यार केदोळ मरता कोणा, केदोळ मरता कोणा म्हण तुज्या विशयांत चिंतून रावंक देव जेजू सांगता न्ही. जी कितें जबाबदारी तुका दिल्या ती समजून ती जबाबदारी समर्पक रितीन पाळचें जाल्यार आपोवणें आमचें. देखून जागृत रावचें आनी जबाबदारी सांबाळच्यो, ह्यो 2 संगती आमकां हरी एकल्याक बांदच्यो तसल्यो. भाऊन आनी भयणीनो, एक आमी उडास दवरचें. आमच्या जिविताचे धनी आमी न्ही, तुज्या जिविताचो धनी तूं न्ही. हा संवसार सांगता जावंक पुरो, जीव तुजो, तुका जाय जाल्यार बरी खरी येत, तुका जीव दिल्लो न्ही. जर तुवें तो जीव तुका दिल्लो न्ही तर जाल्यार तो काडचो हक्की तुका ना. त्या जिवाक गौरव दिवचें कर्तव्य तुका आसा. त्या जिवाचो धनी देव आनी त्या जिवाचें पालन पोशण करची एक जबाबदारी तुका आसा. न्ही मात्र कुडीचो, तुज्या मोतीचो, तुज्या भोगण्याचो, तुज्या आत्म्याचो. प्रत्येक जण तुज्या आत्म्याचें पालन पोशण, प्रत्येक जण म्हणून सांगतना कुडीचे वेपार हो करीचे, आत्म्या हे मोतीचे वेपार हो करीचे म्हणणे सगळे संगतीचे. पूण आत्मो ह्या सर्व संगतीच्या कुडीच्या श्रेश्ठ जाल्ल्यान ताका आमी चड इम्पॉर्टन्स दिवचें. देखून धनी तो साकोर हांव ह्या जिविताची पालन पोशण दादोसकायेन बरें करून वापरचें, सांबाळची जबाबदारी आमची. दुसऱ्यान हेरांकय जायते फावटी आमच्या हातान घालता. प्रत्येक जण एका आवय बापायच्या हातांत भुरगीं आसात. त्या भुरग्यांची जबाबदारी आवय बापायक आसा. आमी कितले सांगल्यार जायते फावटी आधुनीक संवसारांत, ह्या संवसारांत तितले सलीस न्ही. आदी सांगची आसात 7-8, 10 भुरगीं आसतालीं. आवय बापाय तांच्या कामार व्यस्त आसतालीं. व्हडलीं आसतलीं धाकट्या भुरग्यांक सांबाळटालीं. पूण आज 1-2 भुरगीं आसचीं, त्या भुरग्यांक सांबाळचें तर भोव कश्टांचें म्हणून आमी जायते फावटी सांगता. तातूंत सूख म्हूण हांव सांगना. पूण केन्ना एक आवय आनी बापूय जें भुरगें हें म्हजें मात्र न्ही, म्हज्या देवान एक दान जावन, एक गिफ्ट जावन, एक देणें जावन दिलां म्हणून वळखून घेता. त्या देवाक हांवें जाप दिवंक आसा. ह्या भुरग्यान चलची रीत खंयच्या रितीन हांवें चलोवंक आसा, हांवें जाप दिवंक आसा म्हणून समजल्यार बेश्टें कोणगी सांगता म्हणून ह्या कोणायकी बळावच्या पासत ह्या भुरग्याच्या तोंडांत हांव बरो डॅडी, बरी मम्मी म्हणून सांगूच्या पासत कितेंय करिना. जबाब दिवंक आसा. एक याजकाक एक जबाबदारी आसा. कोणाक ताणें जाप दिवंक आसा? ताच्या वडिलांक बी सायबाक जबाब दिवंक आसा. पूण ताच्या वर्त्यान ताणें देवाक जाप दिवंक आसा. धाकल्याक चिंत्या मीस पेटयतना सक्कड मोबायलार व्यस्त आसात. कोणी केअर करना. ते रुकामळान बसल्यात, आनी कितें करनासात, आनी कितें करनासात, थोडी खावून आसात तें. पूण फादर मीस पेटोवन आसा. सांगलें जाल्यार लोकांक बेजार जायत. बेश्टें काल्याक म्हाका ती रेकॉर्ड करना मागीर आनी तूं वॉट्सॅपार घालतीत म्हाका काल्याक जायचें. सक्कड आसूं दीत. हांव मीस पेटयतां, कुमगार दितां, समाधान. जर तो पाद्र्याप तशें चिंतीत तर जाल्यार बरो पाद्र्याप जाता गी. तो 4 जोक्स सांगून गेलो जाल्यार बरो पाद्र्याप जाता गी. थोड्यांक बरो पाद्र्याप म्हूण बगूंक पुरो. पूण देवा मुखार ताणें जाप दिवंक आसा. ताका देवान त्या लोकांचो एक मेल कबडदारी, एक जबाबदारीचो मनीस जावन ताका नेमला. त्या वेळाक ताच्या हातान तो आसा. थोडे फावटी सांगचें आसा, जर एक याजक विगार जावन प्रत्येक जावन आपणाची जबाबदारी सांबाळना जाल्यार त्या 7 वर्सांनी या 6 वर्सांनी येवच्यात आसल्या जावंक पुरो भुरगीं आसात, प्रायमरींत आसात, हायस्कुलांत आसात, कसली मनस्थिती ती भुरगीं घेतात.
कितेंय चलता, काले गेल्यार व्हड न्हय, कांय कोणी ती दोनचिनान. भाऊ आनी भयणीनो, जी जबाबदारी जेजू आज उलयता ती हर एकल्याक बांदता आसली. ह्या जाकाकी बांदता, एक घोव जावन, एक बापूय जावन, एक आवय जावन, एक भाव जावन, एक समाजांत आसचो तसलो एक समजून व्यक्ती जावन आमकां हर एकल्याक बांदता. कामाक गेल्ल्या जाल्यार कोणाक जाय सायब हांव म्हजें काम करता आनी फाटीं येता, कोण कितेंय करून दी, हांव ओगत रावतां, कितें कालें उलयलें जाल्यार कितेंय उलयतीत ना. जर तूं क्रिस्ताचो खरो फाटलावदार तर तुवें ओगच रावंक जायना. हें आयच्या वांजेलान जेजू म्हणटा. भाऊ आनी भयणीनो, आज इगर्ज मदा घेवन अगोस्तिनाचें स्मरण करता. खंडी जावनाचें नांव आयकणांतलो क्रिस्तांव ना म्हूण संगीत इतलें ताणें बरयलां. ताणें बरयलें 10% आमी वाचूंक ना, हांवें वाचूंक 10% तितलें बरयलां. तितलें गूण चिंतपाचो मनीस. पूण खंय तावन आयलो, कसो आयलो? भोव शाणो मनीस, बुदवंत मनीस. आफ्रिकाच्या तगासे म्हणल्या गांवांत जल्म जाल्लो तसलो. 354 इसवेंत जल्म जाल्लो. आवय ताची कॅथोलीक, पूण बापूय कॅथोलीक न्हय आसलो, अक्रिस्तांव जावन आसलो. बुदवंत मनीस, बापूय आनी सगळें कुटुंब अक्रिस्तांव जावन आसल्यान हो त्याच वाटेन गेलो. शिकपांत हुशार, पूण हेर संगतींनी कांय ना. ताच्या आवय मोनिकान कालच्या दिसा तिचें स्मरण आमी केलें. तिणें आपल्या पुता पासत मागलें, कित्याक बापूय अक्रिस्तांव, सगळें घराणें अक्रिस्तांव, ती एकली क्रिस्तांव म्हणटा तितलें सलीस न्हय. खंडी जावन कळीत आसा तुमकां. तिची एकच वाट आसली, देवा लागीं मागचें, रोडोवन मागचें. आनी तिच्या मागण्याचो परिणाम जावन हो अगोस्तीन कन्वर्टर जालो, बदललो. ताका लग्न जाल्लें, लग्ना भायर संबंद आसलो, जायते रितीन पोजलेपणान जिवन आसलो, बदललो. सगळें सांडलें. एक याजक जालो, बिसायब जालो, इगर्ज मतेचो दोतोर जालो. फकत ताच्या आवयन ती जबाबदारी घेतिल्ल्यान. जर त्या दीस ताची आवय सांगता काटान पडोवन दी, गोवाक इंट्रस्ट ना, ताका इंट्रस्ट ना, तोय हुशार आसा, म्हाका कित्याक पडोवन गेला, हांव म्हज्या विशयान चिंता. अगोस्तीन न्हय मात्र आपणा स्वप्न वगडायतो. इगर्ज मध्ये तेदो व्हड व्यक्ती आमकां मेळटो ना. सांग पावलू उपरांत पवित्र पुस्तका विशयांत आनी इगर्ज मतेच्या गूण सता विशयांत समजल्लो आनी बरयल्लो हाच्या की व्हरतो व्यक्ती ना. ताच्या उपरांत येवं सादारण 1000 वर्सां उपरांत म्हण येत अक्विनस सान थॉमस. हे भोव शाणे मनीस. आज जाल्यार क्रिस्ती भावार्थ हेरांनी समजूनचे बरी विवरूंक शकलेलो तसलो एक उंचलो मनीस. भाऊ आनी भयणीनो, 430 इसवेंत अल्जेरिया गांवांत तो अंतरलो मिस्प जावन. आज ताचें आमी स्मरण करतना प्रत्येक जावन ताचे मुखांतर आमी विनंती करया. तो कन्वर्टर जाल्या उपरांत ताणेंय एक चॅलेंज घेतलें. म्हाकाय जबाबदारी आसा हेरांक तरबेत करचें, हेरांक शिकोवचें, क्रिस्ताचो उजवाड दिवचो. तें सिरियस घेतलें आनी जायतें शिकयलें. जायतें ताणें आपणाचें जिवीत खाली केलें, खर्चिलें. हे मिसाचें बलिदान भेटयतना आमचें तावन कितें सोमी आशेता, तुजें तावन कितें आशेता? एक घडीभर दोळे धांपया. पातयेनेचो साकोर, आपणाचो धनी घरा येतना आपण जे काम करणे व्यस्त असो साकर भागीस सई. जर तो साकर जागृत रावना, बेबद्या सांगता आपणाचें जिवीत करसिता, ताका भायर घालतले. सोम्या जेजू, आमकां तुवें विंचलाय, तुजी जावन आमकां मागल्याय, एक जबाबदारी तुवें आमकां दिल्याय. आमची जबाबदारी आमकां समजय सोम्या, आनी ती जबाबदारी पाळूंक आमच्या हातापांयांक बळ दी, आमच्या काळजान धैर्य दी. आनी ह्या मुखांतर आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजांत जो वावर आमी तो करूंक आसा, तुजे नांवे आमी करूंक शकतले. हांव हें बेसांव आमी समेस्तांक फोव कर सोम्या. आमेन. नमान बाळोक जिजो पत्र आणि दायजी दबाय सांगाता मेळोन ह्या दसरा रोजेन मानून हाडटात काणी काणी कंता 2025 कोंकणी भाशेन काणी सांगचो स्पर्धो. ल्हाना तावन वडा पर्यंत 4 विभागांनी आनी 4 जाग्यांनी ते जावन आसात. मंगळुरान बिकर्नकट्टे बाळोक जिजोच्या पूर्ण शेताच्या सालान
सप्टेंबर 27 तारखेर दनपारां 2:30 वरार उडुपींत उजवाडपत्राच्या भागीदारपणान अनुग्रह सालांत ऑक्टोबर 4 तारखेर दनपारां 2:30 वरार तशेंच पुत्तूरांत आई सेवायम पुत्तूर घटकाच्या मजतीन ऑक्टोबर 5 तारखेर दनपारां 2:30 वरार कुंदापुरांत 28 सप्टेंबरांत कोटेश्वर कार्मेल आश्रमांत 2:30 वरार हो स्पर्धा चलतलो। तर तुमची नावां सप्टेंबर 15 तारखे भितर तुमच्या लागशिल्ल्या जाग्यांनी नोंदवण करची। तशेंच तुम्ही 50,000 मोलाची इनामां जिखचो अवकाशय तुमचो आसतलो। काणयाचे शिकळ दायजी वर्ल्ड आणि कार्मेल किरण हे माध्यमाचेर प्रसार जातले। देव बरें करूं।